Dear friends, this Mass is offered for all the intentions by Reverend Father Faustin L. Lobo. पचे पुता चे अनि पवित्रत्मे चे नाभी आमे आमच्या जेजु ख्रिस्ती कृपा देवासो मोग अनि पवित्रत्मे सो एक वोट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मगर भाव बहिणो आज मरी आमच्या बाईक मान करशाक नोवेन आम्ही सुरू करताव आणि विशेष सण आज मरी मायेचे विशेष लक्षण जावन आसची मोरी काकुदची माय आम्ही नियाळ करतांव मोरी आमची काकुदची माय आमचे पसोच निरंतरी काकुतीन बरोवन देवा लागी विनंती करता आज विशेषरान सगळ्या संवसारा विस्तारल्या मारेकार कोविड-19 पिडे विरोध देवाची कृपा आम्ही मागया देव काकुदार जावं दी मोरी आमच्या मायेच्या मजतीन सर्व पिडेस्तांक काकूद मेळोवन दी तशेंच पिडेस्तां खातीर कोण सेवा दिवन आसात आस्पत्रेन डॉक्टर जावं दी नर्सां जावं दी आस्पत्री हेर सेबंदी जावं दी तशेंच पिडेस्तांच्या कुटुंबाच्या सर्व सद्यांक देव काकूद दाखोवन दी आनी ही मारेकार पिडा आमच्या संवसारांत जावन वचोवन दी म्हणून विशेस्त्रान मागया हें बलिदान देवाक मानू जे रितीन भेटोवच्याक आमच्या पातकन सोगुडास काडया देवा लागचें आनी आमच्या भाव भयण लागचें बक्षणे मागया चिंतनांनी शब्दांनी आणि करण्याने दरल्या सर्व पातकांचे बक्षणे मग सांगता म्हणया हांव पातकी सर्वदार देवा आनंदका भाव भयणीनो तुझं गुण अनुसारून सांगता मनाची सोड तोंडा अनुसारून वायट दोन आणि बरं सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो मुजो अपराध हो मुजो अपराध हो मुजो ओवर अपराध ह्या पसोत मागीर हो सुदान सांग वार मोरये सगळ्यां स्वांगण भक्तां अंदमका भाव बहिणो मुझे कधी आमच्या सर्व राजा लागी विना अधिकार प्रार्थना मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आणि आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नच्या जिवीताक पावों आमीन का
सर्गीन बापा सुडबंदरा मनुष्य सैम देर अगणी जन वयेन मोगान भगवंदांक पारमरीक तुवें जल्म हाडली तिसो जल्म दीस आचरण करच्या वडा संतोषान आमी संभ्रम थाव तुवें विसून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फवो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भवतान बरवशान आनी मोगान वाडत बसोंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्तावर विंत करो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एक प्रणांत जियेत आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप सरेस्परान जेरेमियाक म्हळे पूण तूं तुजे कामार बांद उठ आनी हांव फरमयतां तें सगळें तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपाचो करतलो तुवें सगळ्या देशा विरोध सुदाच्या राया आनी फुडाऱ्यां विरोध ताच्या याजका आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर एक लोकडाचो खांबो एक काश्याची वणत करतलो ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदीच तुजेर जैत व्हरचे नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजें सगळें आसा उलयता तो सर्वेस्पर देवाचें उतर हें श्लोक म्हजें वोट तुजें नितिवंतपण गजयतलें सर्वेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला म्हाका केदीच फटवन फडोवंक दिनाका तूं न्यायनितीचो मुन्सिपीदार देखून म्हाका सडोवन बचाव कर म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर श्लोक जा तूं सर्वेस बरा म्हजें काडप म्हजें भद्रतेचो आसरो जा तूं म्हजो जीव वांटोवंक कोटें
पोदवेदारांक बुन सासन तावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळ्यांक बुंच उबारल्यांत बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ली बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इज्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगदास दवरन दाखयली दया अब्रहमाक आनी ताच्या संततेक सदांकाल. देवाचे भूतर हे वाकली तुका ख्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त तुवें म्हाकाच्या भावनांनी भयणीनो ह्या वर्सा विशेश तरान मरियेच्या जल्माची परबेक आमी तयार जाता आसतना आमी संदिग्ध परिस्थितींत आसा. विशेश भियान म्हणले बरी आसा. कोवीड 19 पिडा सगळ्या संवसार हर एकल्याक भियान पेंत पडून आसतना आज देवाची काकूत आमकां मरिये मायकांत गरज आनी मरी आमची मांय विशेश काकुतीन भरलेली आमकां देवतावन निरंतरी काकूत मागोवन धाडटा. आज देखून मरिये मायेच्या काकुते विशांत आमी थोडो नियाळ करया. रोजारीचो 13 आमी म्हणटा आसतना आमी म्हणटा नमान रानये काकुतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृत आनी भरवशा. नामान काकुतीचे माये काकुतीची मायती आनी मोरी आमची माय काकुतीची माय कित्याक काकुतीची माय कित्याक म्हळ्यार तिणेंच आमकां कळीत केलां हांव काकुतीची माय. सांत मरिया फाउस्टिना कोवल्स्काची डायरी आमी वाचुल्ल्या उतर ती बरयता. एक पावटी म्हज्या कॉन्फेसरान ताच्या इराद्या खातीर मागोवंक म्हाका सांगलें. हांवें देवाच्या माये लागीं नोवेन धरलें. ह्या नोवेनांत नमान रानये मागणें 9 पटी हांव म्हणटालें. नोवेनाच्या आकुरेक आपणाच्या बाळकाक हातीन धरन आसचे देवाच्या मायेक हांवें देखलें. ती सभाय देखून हांव विजमेत पावलीं. देवाच्या मायेन उसारिल्लीं थोडीं उतरां हांवें आयकलीं. हीं उतरां तीं हांव सर्गाची राणी मात्र न्हय हांव काकुतीची माय आनी तुजी आवय. सांत फाउस्टीन कोवल्स्कीक मोरये मायेन सांगली उतरां हीं हांव सर्गाची राणी मात्र न्हय हांव काकुतीची माय आनी तुजी आवय म्हणून मोरी थंयसर कोवल्स्कीक कळयता. तशेंच आमी पळयता स्विडनाची सांत ब्रिजीच तिका मोरये मायेचें दर्शन जालें आनी त्या दर्शनान मोरये मायेन परतून तिकाय सांगलें तेंच हांव सर्गाची राणी आनी काकुतीची माय हांव नितीवंतांचो आनंद आनी पातक्यांक देवाशी हाडचो दारवटो. हांव सर्गाची राणी काकुतीची माय नितीवंतांचो आनंद आनी पातक्यांक देवाशी हाडचो दारवटो. सर्गाची राणी ती आमी आसूम सांव दिसा विशेशरान सर्गाच्या राणये विशयान नियाळ केलो. ओफीर बांगरान नेथोवन तुज्या उजव्याक बसल्या राणी म्हणून किर्तन गायता आमी. ओफीर बांगरान नेथोवन ती राणी जावन सर्गार आसा आनी ती काकुतीची माय. काकूत म्हळ्यार कितें? काकूत म्हळ्यार शिक्षा लावंक म्हाका अधिकार आसा जाल्यारय हांव शिक्षा लायना. काकूत दाखोवची खंयच्याय व्यक्तीन चूक केल्ल्या वेळार ताका शिक्षा लावंक म्हाका अधिकार आसा. अधिकार आसल्यार तो सलय नासतना त्या व्यक्तीक हांवें बक्षणें दिवचें ती काकूत. तशेंच एक व्यक्ती कश्टार आसा गरजेंत आसा आनी गरजेंत कश्टार आसल्या व्यक्तीक बिरमोत पावोवन म्हजे वरवीं थांक आसली कुमोख करची आसा ती काकूत. आनी आज मोरी म्हणटा हांव काकुतीची माय. हांव कोण व्यक्ती पातकान बुडला ताका बक्षोंक तयार. ताका शिक्षा लावंक हांव देवा लागीं मागना बदलाक ताका शिक्षेची माफी दिवच्या खातीर हांव देवा लागीं मागता म्हणटा मरियमची माय. तशेंच गरजेन आसल्या व्यक्तीं खातीर ती निरंतरी देवा लागीं विनती करता. आमी पळयता तें कानांत लग्न संदर्भार
थंयसर वायन उनो पडलो कोणेंच बोळ करूंक ना कोणेंच तिचे लागीं विचारूंक ना कशें पूण कर्न आमकां उदक सून दी म्हणून तिचे लागीं मागोवंक ना तरी पूण गरजेंत आसल्या व्यक्तीक काक उदक तिचें सैम आनी थंयसर ती काक उदकोवची आमी पळयता तशेंच एलिझाबेथ गर्भेस्टीण मा उतर प्रायर माथारे प्रायर ती गर्भेस्टीण जाल्या तिका गरज आसा म्हूण समजल्ली मोरी काक उदकयता पयशे लागवाक पयनार पेता ती गर्भेस्टीण तरी तिचे कश्ट कांयच चिंतनासतना गरजेन असल्या एलिझाबेथीक कुमो करूंक ती मुखार वेता आनी आमकां दाखयता ती कशी काकूची मांय आजून मरी परतून परतून संवसारांत दिश्टीक पडटा विशेशरान आमी फातिमान पळयता थंयसर तिचो उलो पातक्यां खातीर पातक्यांक बक्षूच्याक ती बिरमतीन भरल्या आनी देखून ती थंयसर उलो दिता पातकी जिनी सांडा आनी देवासोशी पाटीन परता काकूतीन भरलेली मोरी आमचे लागीं विनंती करता कित्याक आमी पातकाक लागून शिक्षक ओळख जावं नजो म्हणून तिची आशा देवा लागीं आमचे खातीर ती निरंतरी विनंती करता नितीवंतांचो आनंद ती कोण नितीवंत आसात कोण प्रमाणीक आसात कोण देव भिरांतीन जियेतात तसल्या व्यक्तींक आनंद तसल्या व्यक्तींक संतोष समाधान तिचे जावन मेळटा नितीवंतांक इनाम लाभोवंश बरी ती करता नितीवंतपणाक आमकां उलो दिता आमी पळयता फातिमांत फस्त उलो नितीवंत जाया फातकी जिणी सांडा आनी मरी देवा सरशी आमकां वर्सो दारवटो म्हणून तिस्त म्हणटा हांव तुमकां देवा सरशी वर्सो दारवटो ह्या दारवटांतल्या रिगल्यार मात्र तुमी देवा सरशी पावोंक साध्य देखून आमी देवा सरशी वेता आसतना मोरये माय मुखांत वेचें मोरये माय आमची माय आमच्या आवयच्या ससायेन कुरपेन मजतीन आमी देवा सरशी वचोंक आमकां साध्य आनी तसली मजत कुरपा आमकां दिवच्याक आमकां ससाय दिवच्याक ती सदांच तयार आसा म्हूण मोरी आमची मायस आमकां म्हणटा देखून ती म्हणटा हांव तुमकां देवा सरशी वेचो दरवटो ह्या दरवटांतल्यान भितर सरा आनी म्हज्या मजतीन खंडीत जावन तुमी देवा सरशी वचोंक साध्य आसा आयच्या वांजरान आमी आयकलें मोरयेचें स्तुती गायन मॅग्निफिकात म्हणटात देवाची होगडीक ती उच्चारता मोरी देवाची होगडीक उच्चारता कित्याक देव तिचे थंय काक उदार जाला देवान काक उदकयला म्हळ्यार विशेशरान ती समजता आनी तें वळखून खालतेपणान देवा मुखार ती देवाची होगडीक घाता आनी म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्वराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो म्हज्या देवा म्हज्या तारोक थंय संतोशान उल्लासता कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणे दया दिश्ट घाली किरकोळ चरणदासीचेर ताणें काकूत दाखयली हांव किरकोळ चरणदासी हांव लेखकच ना समाज म्हाका लेखी ना देवा मुखार हांव कांयच न्हय तसल्याक म्हाका ताणें दया दाखोवन उंच उबारला म्हणून मरी आमची माय म्हणटा आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकोळचो म्हणून मरी म्हणटा कोण देवाक भियेवन जियेता देव भिरांतीन कोण जियोंक शकता तसल्या व्यक्तीक देव काकूत दाखयता म्हणून मरी आमची माय म्हणटा मोरी विशेशरान देव भिरांतीन जियेतली आनी देव भिरांतीन जियेल्ल्याक तिका इनाम जावन देवाची काकूत निरंतरी मेळटा ताची होगळीक ती उसारता तशेंच आमी आब्रामाक पळयता आब्रामाक देवान काकूत दाखयली उडासतना दवरून दाखयली दया आब्रामाक आनी ताचे संततेक सदां काल सगळी आब्रामाची संतत इज्रायल फर्जेक आपणाची फर्ज जावन देव घेता आनी तांकां काकूत दाखयता आनी तसली काकूत आब्रामाक मात्र न्हय आजून तो दाखोवन आसा म्हूण मोरी आमची माय म्हणटा मोरयेक दया दाखयलो देव आमकांय दया दाखयता आनी आमी देवाक भियेतले जायचे देवाक भियेतले व्यक्ती जाल्ल्या वेळार खंडी जावन देवाची दया आमकां मेळटा देखून मोरी आमकां आज उलो दिता आमी दयाळ जावन शाक दया दाखोवंक आमकां उलो आपणाक मान करतल्याक देव दया दाखयता म्हणून मोरयेचें उलोवणें आपणाक कोण मान करता देवाक कोण मान करता तसल्या व्यक्तीक देव दया दाखयता देखून आज देवान आमकां म्हणचें म्हाका जाय दया बली न्हय तुमचो सॅक्रिफीस म्हाका गरज ना तुमी व्हड व्हड कितें दान करतात इगर्जेक थंय हांगा दितात ताच्या की चड गरज म्हाका तुवें आनी एका व्यक्तीक दाखोवची दया आनी एका व्यक्तीच्या गरजेंत तुवें पावचें आनी एक व्यक्ती तुजेर सूक केल्ल्या वेळार ताका शिक्षा दिनासतना ताका बक्षणें दिवचें ती दया म्हाका गरज म्हाका देखून जाय दया बली न्हय सॅक्रिफीस न्हय
तसोच जेजू मुंदरसून म्हणता, जसो तुमचो सर्गींचो बाप दयाळ तशें तुमी जाया दयाळ. देव आमचो सर्गींचो बाप दयाळ, तो बक्षूंक तयार. आनी तसलो देव आमकां आसतना, आमकां तो निरंतरी बक्षीत आसतना, आमचेर तो काकू तूं दया दाखयता आसतना, आमी आमच्या मुखार आमच्या हंतार हेरांक दया दाखोवची गरज. हेरांक आमी दयाळ काकुळदार जायचे म्हणून देव सुजेजू मुखांतर आमकां कळीत करता. तर मगाच्या भावन आनी भयणी आमच्या दिनियंत आज ह्या विशेष नोवेनान आमी पात्र घेत आसतना आमकां मौर्य मायेत हांव हें दिसा हांव शिकया. मोरी काकू तुजी माय आमकांय काकूदार करूंक देवा लागीं विनंती करता. आमी काकूदार जावंच्याक आमचे प्रामाणीक प्रयत्न करया आनी आमी काकूदार जावंक साध्य खेदळा आमी मोग दाखोवंक शकता. मोगा वरवीं मात्र दया उब जाता. आमकां अनेक व्यक्तीचो मोग आसा, त्या व्यक्तीन बरें जायचें म्हूण आशा आसा, त्या दळा आमी मोग दाखोव आमी दया दाखोवंक शकता. देखून काकूत मोगाची संपूर्णता, मोग संपूर्ण जायचे तर मोगांत कांयच उणेपण आसूं नजो, तर थंयसर दया आसा जाय. दया खंयसर आसा थंय मोग संपूर्ण म्हूण आमी समजावन. देखून देवान मोग केल्ले परी आमी मोग करच्याक आज विशेश तरान मागया. जावन जुवांव क्रिजस्त म्हणटा, टेंपलांत रस्मच्या लुकटान सुरंगर आयल्ल्याक देखतना तूं थंय थावन थंय अरदान करताय. टेंपलांत रस्मच्या लुकटान सुरंगर आयल्ल्या जेजूक पळोवन अरदान करताय. तर हांगा थावन पाटी वेत आसतना वाटेर नागडो हिवान आंकुडचो जेजू तुका मेळटा, ताका पळोवन लज नाका. हांगासर ह्या उंड्या आनी वायनार उपर आसल्या जेजूक तूं वळखूंक शकताय, तर ताका अरदान करताय. तर वाटेर वेत आसतना थंय गर्देवंत कश्टचो जेजू तुका मेळटा, ताका पळोवन अरदान करूंक तूं प्रयत्न कर. ताका अरदान करची गरज कित्याक म्हळ्यार ही म्हजी कूड म्हणलो तोच म्हणटा, हांव भुकेल्लो म्हाका तुवें खावंक दिवंक नाय. देखून ही कूड म्हजी कूड म्हणलो जेजू तोस म्हणटा, हांव थंय वाटेर भुकेल्लो कश्टातलो तुवें म्हाका खावंक दिवंक नाय. देखून आज आमी दया दाखोवची विशेष गरज. दया दाखयल्या वेळार मात्र आमी सर्गींच्या राजाक योग्य जातांव, पात्र जातांव. मोरी आमच्या मायेन दया दाखयली, काकूत दाखयली आनी तिच्या काकूचें इनाम जावन खंडी जावन तिका सर्गाची राणी जावन आज सोबयला. ती सर्गाची राणी जावन आज बसल्या. आमकांय हर एकल्याक सर्गींचे राज फाव जाता केदळा. म्हळ्यार आमी दया दाखोवंक शकल्या वेळार मात्र आमी कशें हेरांक दया दाखयता त्याच मापान देव आमकां दया दाखयतलो आनी आमी काकूचें जावंक साध्य आसतलें. मोरय माया मुखांत्र देवा लागीं विशेश तरान आमकां दयाळ काकूदार कर म्हणून आमी मागोवंक विनंती करया. आमी काकूदार जावच्याक आमकां उलो आसा. काकूदार जावंक आमकां सैमान सुलभ न्हय. आमी कोणेंय आमकां अन्याय करता आसतना फाटी तांकां दिवंक तयार जावचें सैमान. पूण आज जेजू मोरयो आमच्या माय मुखान विशेश तर आमकां कळीत करता, आमी शिक्षा लावचें न्हय, बॉक्साणें दी जाय, काकूदार जाय जाय. आमकां विशेश काकुतीन भर आनी देवान कशें दया दाखयल्या त्याच प्रमाणे आमी दया दाखोवच्याक आमकां योग्य कर म्हूण मागून आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरया. तुमची जवाब, दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूळ कर. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूळ कर. कनवळ्या बापा, पोवी सभेची आवय जावन आसच्या मरियेची खलती समर्पीत जिनी पोवी सभेच्या सांद्यांक प्रेरण जावं. पोवीत सभेचें मिसांव जारी करूंक पाप सैबांक, बिस्पांक आनी यजकांक मरयेची मजत आनी तुजी कृपा लाभय म्हूण आमी मागतांव. तुमची जवाब, दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूळ कर. दयाळा बापा, आमच्या सर्गी मायेच्या जल्मा दिसा आमी संतोश पावतना मरयेक आमी दिसपट्टे मान करूंक, तिची भक्त आदारूंक आनी तिची देख घेवंक उदार जायशें कर्ण, फुलां भेटोवन नोवेन कर्ण मरयेक मान केल्ल्या भुरग्यांक
तशेंच वडांक तुज्या बेसावांनी भर म्हूण आमी मागतांव तुमची जबाब सर्गींच्या बापा आमच्या कुटुंबातावन पयस पावून गांवांत आनी परगांवांत वावुरत्यात त्या आमच्या कुटुंबादारांक कामांत तृप्ती समाधान आनी बरी भलायकी दी म्हूण आमी मागतांव तुमची जबाब मोगळा बापा रैतांक तांच्या वावरासो प्रतिफळ मेळासो कर तांचें शेत इटाळ आनी बेळे दराळ तूं कर अशें आमच्या देशाची संपत्ती भरपूर जावन तिच्या सर्व लोकांक जाय पुरतें खान दी म्हूण मागतांव तुमची जबाब दयाळ बापा आयच्या दिसा बाळोक मोरयेक संभ्रमान मान करच्या कोंकणी कॅथोलीक सभेच्या सांद्या कुटुंबां मदें एकामेकाचो मोग आनी पेल्याच्या गरजे आकांतांनी वावरूंक उर्बा दाखय म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागतांव तुमची जबाब आमच्या वैयक्तीक गरजां पसोवपी मागया सर्व पदवीदार देवा तूं काकुतीचो सागर तुज्या काकुतीक गड ना आनी तुजी मीत मेर नासली काकूत आमचे माये मोरयेन विशेश तरान तिच्या जिनयेंत आटापली आजून ती आमकां निरंतरी दया दाखोवन आसा आनी आज आमकां हर एकल्याक तुवें कशी दया दाखयली तशीच आमी आमच्या गरजेन आसल्या भावांनी भयणीक दया दाखोवच्याक उलो दिताय आमी समेस्तांनी गरजेन आसल्या भाव भयणीचेर कश्टांतल्यांचेर बिरमोत चिंच्याक बिरमोत उच्चारच्याक बिरमोतीन कुमक करच्याक बरें मन आमचे थंय रस विशेश तरान आज सगळ्या संवसार विस्तारल्या कोवीड 19 पिडेचेर तुजी नदर घाल सर्व पिडेस्तांचेर तांची सेवा करतल्या हर एकल्याचेर आस्पत्र जावं दी घरांत जावं दी खंयसरी कश्ट जाल्या सर्वांचेर तुजी निरंतरी काकुतीची जिस्ट घाल संवसार भिरांतेन जियोवच्या लोकांक तुज्या काकुती वरवीं धैर्य समाधान संतोश लाबोवन दी हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात म्हज्या मोगाच्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवदार देवपाक मानत असलें जा म्हूण मागात भोव मोगाळ बापा बोडा मोगान अंकुरीच्या कुशींत आमचे मनशां सैम घेतल्या तुज्या पुतान आमच्या आवयच्या अंकवार पोवन विबाडूंक ना पोवन तें पवित्र केलें तोच तुजो पूत जेजू आमच्या पातकांच्या सर्व दोनांतली निवारून
दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमच्या जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुज्या मुखार वरोवन पावोवन दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची खाळ जाऊ बारुया सर्वेस पौरकम सदेवा दीन वासुया सर्वेस पर पवित्र बापा सर्वपदवेदानी शासनाचा देवा सर्व काळ्यांनी सर्वथी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्यासो नित्यांक वरी मर्याक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता आपल्यांक पारपणाची वडवे सांबाळून पवित्रत्मचे कृपेन तुज्या एकल्या सप्ताची आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीन सो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखणतात तांचे सांगते आमचे ताळे मळून आमी तुजी स्तुती निरंतरी गायता बापा खरोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्ना धाडून हे जेनी पवित्र कर म्हणून मागता जाऊन तुवें आमकां आमच्या सुमियाचे जुक्रिस्तची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसून पळयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपले सुसांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेळात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपली सुसांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचे हेरगात पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशे बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बाबत सगुच परगजुया Oh,
बापा जेजू मरण जीवन पण स्वामी भक्तिपण उड़ास करता हूँ आणि हो जीवित सोमरानी सड़वण की काल सुखा समर्पित हूँ तुझे मुखार यूं कंज सेवा करूँक आमकां फाव के देखून आम्ही तुका दिन वसता हूँ जेजू की कूड आणि रगा सेवतेला आम सुमेस्तांक पवित्रत्मेवरेक थांकर मौन आम्ही नम्रतेन मागता हूँ सर्वस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उड़ास कर फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा पीटर आमचे गवळी बापा आणि सगळे आजा की वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडयी जीवनपणसो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी इश्टगतींत अंतरल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेसांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव आंकवार मोरये देवाच्या माये संगाती भाग्यभवन दमदूतां आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबरी त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणा सर्वपदवेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन आमच्या सुंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राजमताये तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संसारां जा आमचो सोबीस पठोग्रामी आमी आमी आमचे सुखले नाम बक्षितांत शे आमची पाका भोगो आमी आमकां ताळले पडोंग दिव नाका पुणवायतांतले आमकां निवार सर्वस्परा सर्वायदंतली आमकां निवार दया करुण्याचे विधान स्वस्थ काय आमकां दी सर्गींचे भागने आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्तजी येणे भरोशन उतरेक तिलांक आमकां तुजे उदार काकुरीन सर्व पातकांनी सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें जिजा जम दुदा म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार तुजे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक पोटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नच्या सस्नाक आमेन सुम्याची शांती सुदांग काल तुमचे सुवे आसो तुमचे सुवे आसो माम कसो आनी एक पोटाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची दाकृत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची दाकृत देवाचे शेळये संसाराचे पाप सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वता हूं ती आमचे जरती आनी क्यास तरेना जावं पूण तुजे काकतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखात दिवं हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाका पयली आमी सर्व सुभागी पूण तुझ्या उतरांत म्हाका बरें की मेळटली
करता तो चेंदा मोगला जीजू तू बहु पवित्र सक्रमेंतान आत्मी क्रिस्त प्रसाद विधान मोगला जीजू तू भोव पोवी सक्रमेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पतयता. हांव सर वस्त प्रास तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जीजू ह्या घडये तुका हांवें पोवी सक्रमेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रीतीच्या बापा, आईचे सब घेवन कुवार मरी आख्या संवसार असो भरवसो
आनी मनशाचें चडवणचें फांतें म्हूण आमी वळखता. बेकून दिन वशी आनी संतोस मरीत काळ जावन तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाका बायनाच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदरान जेजू क्रिस्ताक अत्रे घेवन सोदूंक भवार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणान तुजे सदां काळ जियेवंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून याद कृष्ण जे शांतीन तुमकां धाडता. फूट माजीवेत देवाचे आपवणे मोरये आमच्या सर्गींच्या आवयसो मोती सैबिनीसो उडास काडून ह्या नोवेनाक आमी हजर आसाव. मोती सायबेन आमकां आदर्श देवांतिका दिल्ले कुटुंबा जिवीताचें देणे तिणें मोगान आनी धैर्यान स्विकार केलें. आमी तिच्या भुरग्यांनी आमकां देवान दिल्लें कुटुंबा जिवीताचें आपोवणें मोगान आनी धैर्यान स्विकार करूंक आमच्या कुटुंबांत आमकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्यान पाळूंक मोरी आमकां प्रेरण. असलें जिवीत जियेवंक जाय जाल्यार कृपा ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमच्या दुसऱ्यातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र.